कोण तरी बाबा असो मनीस सरकारी खात्या भितर आसा काय कितें की ज्याचो सरकाराक ज्याच्या कंपेरिंगाचो त्रास जाता वेगळ्या वेगळ्या कारणांनी राजकीय कारणांनी आसूं येता असो आसा काय कितें म्हणून हो सरकार आसा कोणी तरी कितें तरी निदर्शनाक हाडचें पडटा आनी त्या प्रमाणे फायल मूव जावची पडटा आतां ह्या हेजो खरो म्हणल्यार सोद घेवचो पडटलो की फायल ती मूव जाली जाल्यार कित्याक जाली तो एखाद्या गव्हर्मेंट प्रोग्रामाकच जर वता जाल्यार ताची एफिशियन्सी योजना इन दॅट केस मागीर तुमी थंय वापरतना ताची कंपेरिंग स्किल्स वापरतना कारण आमी पळयलां की गव्हर्मेंट खात्या भितर कांय अशे सुतरंचालक आसा जे गोंयांतले रिनावंड सुतरंचालक टॉप सुतरंचालक जांकां म्हणूं येता आनी ते वेगळ्या वेगळ्या खात्यांनी तांकां आपोवन व्हरतात ती सुतरंचालन करतात मागीर तेन्ना एफिशियन्सी तांची येना आमी सोशल फिल्डा भितर आसात आमी क्लियर आसात क्लियर म्हणजे खंय कोणाच्या फाकसावना आमी केन्नाच सो ताका लागून आमी जी भुमिका घेतात ती आमी अधिकारान घेवपाक शकता तो अधिकार आमचे कडेन आसा तो म्हाका कोणाचो भंय ना सो हांवें तो भंय बाळगिलो ना ज्यो धमक्यो आसा त्यो पचयल्यो तेंकांय त्यो बऱ्यापैकी खबर आसले ते फक्त भिवयताले